चोपडेकारांच्यो तकल्यो तापपाक लागल्यात। चोपड्या लँड कन्वर्जन चल्ला। ह्या जमीन रुपांतरणाक आगरवाडा चोपडेकारांनी खर विरोध केला। आमदारान विधानसभेत प्रश्न मांडचो, सरकार प्रकल्प फाटी घेना जाल्यार आंदोलन करतले। थळाव्यांनी भर अधिवेशना वेळार शिटकावणी दिल्या। पेडण्या जमनींचे रुपांतरणाक केन्नाच सुरवात जाल्या। थळाव्यांनी आनी एक्टिविस्टांनी आपले परीन लँड एक्विजिशनाच्या विरोधात आंदोलन चलयल्यात। आयज चोपडे आगरवाड्या वयल्या लोकांनी आपलो निश्चय उक्तायलो। एक तर कायद्यान विरोध करतले, सरकारान दाद दिली ना जाल्यार पूल बंद वडयतले, व्हडले आंदोलन सुरू जातले। आयकात तांची शिटकावणी। ही आता जी लढाई आहा न्हू, ही खरी आमच्या अस्तित्वाची लढाई आहा। आज हे सगळे चोपड्याक आनी आगरवाड्याचे जे लोक हांगासर जमलेले आहात ते ह्या लँड कन्वर्शन जर चल्लां आमच्या चोपड्याक ही सुरवात आहा। आमच्या चोपड्याची लोकसंख्याच सारकी सगळी 1000ची पळया आनी हयसर आता जवळ जवळ 200 आनी 500 घरां हाडून जवळ जवळ 1,500-2,000 वरती लोकवस्ती वाडप। हेचे इफेक्ट जे आसत न्हू ते भयंकर इफेक्ट आसात। आमच्या फुडल्या पिळगेक भयंकर म्हारग म्हणजे खूप हेचो इफेक्ट जाता। एक म्हणजे सिवेज प्रॉब्लम, दुसरो म्हणजे एनवायरमेंट प्रॉब्लम, तिसरो पाणयाचो प्रॉब्लम, लायटीचो प्रॉब्लम, सगळ्याचो प्रॉब्लम आसा। सगळेच प्रॉब्लम आसा, ताका लागून हे सगळे प्रोजेक्ट हे बंद करचे आनी हे फाटी घेवचे। दुसरी गोष्ट, हे जर फाटी जर घेवंक ना, आता जी ही जी आमकां हेणी आमच्या MLAन आमकां आश्वासन दिलां की हे प्रश्न तो असेंब्लीन मांडटलो किंवा पर्सनल डिपार्टमेंट हेडा कडेन मांडटलो। सपोज तेचे कडेन वचनाय जरी हे सॉल्व जावंक ना, आमी कायद्याची बाजू लढतलो। सपोज कायद्यानय जर आमकां सपोर्ट जायना, फाल्यां सकाळी आमी पूल बंद करतलो आनी रस्त्यार बसतलो आनी पूल बंद करतलो। हेका जबाबदार मग तुमी आसतले। ही स्ट्रेट वॉर्निंग समजा, सरकारान वॉर्निंग समजपाची। गांव थंय राव म्हणटा तशें सरपंचानय सांगले। आपूण गांवा बरोबर रावतलो हे सांगताना रानांतली जनावरां गांवांत येवपा फाटल्या कारणाचोय संबंद ताणें जंगल अतिक्रमणा कडेन जुळोवपाचो यत्न केलो। पंचांनी विशय गंभीर आसा हाजे कडेन मिडियाचें लक्ष ओडलें। तुम्ही पयल्या लास्ट ग्रामसभे हो विषय मोठ्या हेतून जाल्लो की खूप लोक येयले हांगा, आमचे गांवचे ग्रामस्थ येयले। तेंच्यान सेटलमेंटाचो इश्यू इतलो हे केलो, हायलायट केलो आनी खंय तरी तेंच्यान हो हे खूप जाण जमल्या कारणान तो विषय हो येयलो की नजरेक हाडून दिलो की खंय तरी सेटलमेंट जालें आनी कितें जालें। त्या हेतून खंय तरी बिबटो वागूय घाली। हे फाटले 15 दिसांक चोपड्या कुपनवाड्या हेच्यान एक धरलो, तेच्या उपरांत आनी एक येयलो। खंय तरी जनावरां वयली खाला येवपाक लागली, लोकांचे इश्यू जाल्ले। आमी ते इश्यू घेतले, कन्सिडर केले। खंय तरी तेंचो एक डिमांड आसलो की आमदारा कडेन आमी वयचे, आमदाराक हांगा राखून ते सगळे आमचे कितें तेंचे ग्रेव्हीस आसा ते सांगपाचे। तर त्या प्रमाणे आमी जेन्ना तशें सांगलें ते हांवें आमदाराकूय कॉन्टेक्ट केलो, आपयला बोरले आमी सगळे उलयले आनी ते कितें ते ग्रामस्थकाचे जो कितें इश्यू आहा तो तेंचे आमदारा फुडल्यान सांगला, ते फुडें व्हरचो हे तेंची मागणी आसली आनी तेच आमदारान एक्सेप्ट करून फुडें सरता। थँक्यू। रिवर्ट ना जाले जर डिमांड जाल्यार तुमी कितें करतले नेक्स्ट स्टेप? पळय ते आतां लोक आतां हांव एज अ सरपंच जो गांव आहा ते म्हाका रावचो हांव आसा तेच्या बरोबर आहा। जशें गांव आमचे जितले सगळे फुडें सरले ते जर फाल्यां रस्त्यार येयले तर आनी कितें तेंची डिफिकल्टी, गांवची डिफिकल्टी सगळ्यांची। कित्याक सरपंच एकटो कांय करूं शकना। गांव आहा ते सरपंच आहा ते गांव अशें धरून आमी चलता आनी तेंकां जाय तशेंच जातलें फुडें। 21 तारीख आमचे संडे ग्राम सभा जाल्ली। तशें खुबशे लेखी क्वेश्चन्स येयल्ले आमकां की हो झोनींग जाला तो, कित्याक हो लार्ज नंबरान झोनींग जाला। सो खुबशे हेजेर विशय आसले। सो सगळ्यांचे चोपड्या जे विलेज आसले, विलेजेस आहा तांकां खुबशे एक टेन्स सिट्युएशन क्रिएट आसले की कसो जाला, कितें जाला। सो हे हांवें कितें सांगलें की आमी सगळे मेंबरान जे सरपंच आहा आमी एक मिटींग घेवया, जे करून आमकां सगळ्या लोकांक थंयसर आमदारा कडेन वचोंक प्रॉब्लम जालेले आमदाराकूच आमच्या पंचायतीन हाडया, आमी तांकां एक टायम दिवया आनी आमचे सगळे ग्रेव्हन्सीस मांडया। सो तशेंच आमी आयज तुमी पयलें आसतलें आमी आमदार आमच्या वांगडा आसा आनी आमी आयज सगळे डिफिकल्टी जे करून जे सेटलमेंट जाला ते आमी सगळ्यो मांडलेल्यो आसा। सो हो विशय आमदारान स्पेशली एसेंब्ली, आतां एसेंब्ली मनसून एसेंब्ली चालू आहा, तितून हो उलोवपाचो आनी जाता तितले बेगीन हो कन्वर्जेशन जाला ते स्टॉप करचें। हीच आमची एज अ विलेज, एज अ पंच मेंबर ही आमची लोकांची मागणी आहा। आयज परतून हांव TCP मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता, मिस्टर विश्वेश राणे, की आयज सगळे ग्रामस्थ दुखावलेले आहात आनी फाल्यां जर हिंगा बिल्डिंगां येयली जाल्यार आमी आख्खो चोपड्या नागड गांव डिस्ट्रॉय जातलो। हांव विनंती करता CMाक की बेगीच्या बेग स्क्रॅप करचो आनी आमच्या चोपड्या गांवाक न्याय दिवचो आनी सगळ्यांची विनंती आनी 25+ आमच्या गांवची। जाल्यार थळावो आमदार जीत आरोलकरान सादूर भूमिका घेताना सरकारान लोकांक विश्वासात घेवपाक जाय अशें सांगले।
आयज चोपड्याच्या लोकांक हांगासर हे कन्वर्जन जाल्लें नाका म्हणून ते भायर सरले आनी म्हाका तेंच्यांनी पर्सनली आफयलो. आयज असेंब्ली आसतना तेंच्यांनी हांगा हांवें शेनवारा येता म्हटल्यार तेंचे ग्रिव्हन्सीस आयकले, तांकां नाका हे कित्याक तेंचे गांव काबार जातले. सो ताका लागून हांव तेंच्या वांगडा आसा. हांव प्रत्येक आमच्या मांद्रे मतदाराच्या स्थानिकां वांगडा हांव आसतलो. जर जी गोश्ट तांकां नाका तेन्ना हांव नाका जाल्यार भायर सरतलो. आयज ते येयले तेंच्या वांगडा आसा. म्हणजे तुज्या प्रश्नाचें उत्तर तुका मेळ्ळें. फाल्यां सकाळी जर कायद्यान सुद्दां जर जायना रस्त्यार ते म्हणटात, काही नागरीक म्हणटात आमी पूल बंद घालतले. पळय, जी गोश्ट म्हाज्या लोकांक नाका आनी हांव म्हाजो प्रयत्न आसतलो सरकारा मेरेन पावप हे बाबा तांकां नाका हे तुमी रद्द करा. तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन कितें तर आमी म्हणना डेव्हलपमेंट आमी विरोध ना, अजून सांगता आमकां ओके आहा, पूण आमच्या स्थानिकाक पंचायतीक जावं लोकांक घेवन कॉन्फिडन्सान घेवन कितें तें डेव्हलपमेंट करा, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. तुम्ही जर कितें केलें आनी आमचे गांवांतले लोक उगी आहात म्हणजे आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. जर चोपड्या सारकितले लोक भायर सरले म्हणजे तांकां नाका. सो तांकां नाका जाल्यार जर तेंची मागणी जायना जाल्यार तेंची मागणी म्हणजे कितें म्हाका घालची पडटा. ते काय वयचे ना वयर मेरेन, म्हाकाच वयचो पडलो. हांव म्हाजी जेंची मागणी आहा ती फुडें घालतलो. हें आमकां नाका म्हणून. जर जावंक ना ते कितें म्हणटा त्या प्रमाणे तेंच्यांनी सांगला ब्रिज हाडयतले तुमी आसतले तांकां सगळें अजूनय सांगता. जर तेंची मागणी फुलफील जावंक ना जाल्यार हांव तेंच्या वांगडा आसतलो आनी ते कितें सांगतात पळय ते जातलें. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार आनी सानिका नागवेकार.